तरणाट्यांचो ग्रूप जमा जावन व्हिडिओग्राफी आनी रिल्स करपाच्या नादान आपल्याच एका साथीदाराक हो खतरनाक रस्तो क्रॉस करपाक सांगता. पलतडीन गेल्ल्या मित्राक ते येवपाचो इशारो करता. अशा मिसिंग बॅरिकेड्सांचेर सरकारान वेळार लक्ष घालून घातपात जावच्या पयलीं परमनंट बॅरिकेड्स बसोवपाची गरज आसा. पणजे शारांतलो रस्तो हो कायम व्यस्त असता. हांगा रहदारी मोठ्या प्रमाणात आसून बऱ्याच वेगान गाडयो वतना नजरेक पडटा. अशा रस्त्यांचेर कोणेय मदींच वचचें न्ही. लोकांच्या सुरक्षितेक लागून ह्या रस्त्यांच्या मदीं बेस बरे बॅरिकेडिंग सरकारान घाला. मात तरी पूण कांय लोक हांगा आपलो जीव धोक्यान घालून रस्तो क्रॉस करतात. कांय कडेन बॅरिकेडिंग ना वा तें काडिल्लें आसत. नेमके थंयच्यानूच पर्यटक तशेंच हेर लोक यो वच करतात. मात एखाद्या वेळार भरधाव वेगान येवपी गाडयेचो धक्को कोणाक लागून एक मोठो अपघात घडलो जाल्यार ताका जबाबदार कोण असो प्रश्न हांगा उप्रासता. कांय जाग्यांचेर बॅरिकेड्स न घालता लोकांक क्रॉस करपाक लागून झेब्रा क्रॉसिंग दवरला. मात तरी पूण कांय लोक खतरो के खिलाडी जावंक पळयतात. कांय लोक तर रील्स आनी व्हिडिओज करपाक लागूनय हांगा वावुरतात. हें खूब धोक्याचें थारूंक येता. देखून प्रशासनान हाची दखल घेवची आनी हाचेर कायमचो कितेंय उपाय काडचो म्हण लोक मागतात. हे पणजेचे कसनो जावन आसा जगभराचें आकर्शण आनी आमी सद्या आसात कसिनोच्या मुखार मरमेड गार्डनाच्या बाजूक. समोर दिसता तो जावन आसा पणजे शहराचो मेन रोड, जो सदांच गाडयांनी गजबजलेलो आसता. हांगासर गाडयो सदांच फास्ट धांवता, म्हणजे ओवर स्पिडीन वयता. तुमच्या मुखार नजरेक येता तो हांगा बॅरिकेड नाशिल्लो जागो. ह्या वाटेन कांय लोकल्स तशेंच ट्युरिस्ट आनी ह्या कसिनोनी काम करपी स्टाफ रस्तो क्रॉस करपाक गैरफायदो घेता. ह्या वेळार ह्या लोकांच्या जिवाक भरपूर धोको आसता. येती वयती गाडी आपटल्यार एक भीषण अपघात जावं येता. पूण हांगासर बॅरिकेड नाशिल्ल्या कारणान हो लोक सर्रास हाचो वापर करता. तर तुमी पळोवपाक शकता हांगा लागसरूच रस्तो हुंपपाचो, रोड क्रॉसिंग करपाचो मार्ग मोकळो करून सरकारान बऱ्या रितीन झेब्रा पट्टे रंगयले आसा. तरी पूण लोकांनी ह्या जागेचो वापर करनासतना मुखार मिसिंग बॅरिकेडच्या जागे वयल्यानूच वचपाचें सुरू दवरलां. तुमी पळोवपाक शकता हो एक भुरगो इतको खतरनाक रस्तो क्रॉस करपाक तयार रावला. रहदारी तर एकदम फास्ट आसा आनी चड प्रमाणान आसा. तरी पूण आपल्या जिवाची काळजी करनासतना रस्तो ओलांडटा. समजा जर एखाद्या बशीचो किंवा गाडयेचो धक्को लागून कोणाचो जीव वचपाची शक्यता आसा तेन्ना अशा घातक जागेचो म्हणजे बॅरिकेड मिसिंग आशिल्ल्या मार्गाचो कोणेच वाट काडची न्ही. गोंयान दिसान दीस ट्युरिस्टांचे अपघात वाडत आसा. त्याच बरोबर अनेक वेळा ते रस्त्यांचेर वेगवेगळ्यो स्टंटबाजी करतना दिसता. आमच्या नजरेक पडटा हांगा पळयात हो एक तरणाट्यांचो ग्रूप जमा जावन व्हिडिओग्राफी आनी रिल्स करपाच्या नादान आपल्याच एका साथीदाराक हो खतरनाक रस्तो क्रॉस करपाक सांगता आनी पलतडीन गेल्ल्या मित्राक ते येवपाचो इशारो करता. पळयात आतां तो भुरगो इतक्या गर्देच्या रहदारीनसून रोड क्रॉस करतना ते ताजो व्हिडिओ करता. असले व्हिडिओ मागीर ते सोशल मिडियाचेर अपलोड करतले. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें कितल्याशाच लोकांनी मोबायलाचेर सेल्फीच्या नादान आपलो जीव वगडायला. अशे लोक अशी स्टंटबाजी करपाक खूब आतूर जाल्ले आसता आनी जिवाचो धोको किंवा पोलीस प्रशासनाचो तांकां भंय लागलेलो दिसना. अशा वेळार आपल्या मित्राचो जीव आपूण धोक्यान घालता हाचें सुद्दां तांकां भान ना. तेन्ना अशा मिसिंग बॅरिकेड्सांचेर सरकारान वेळार लक्ष घालून घातपात जावच्या पयलीं परमनंट बॅरिकेड्स बसोवपाची गरज आसा आनी लोकांची भलायकी सांबाळपाची चडांत चड गरज आसा.